खातीर मनशां मदलो भक्त्या देवा निवडलो नितो सदाया देव आमचो लोमान देव मोरयारा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या बापाची आनी आमच्या सोडवणदारा जेजूची ओळख दिसान दीस वाडचे खातीर पवित्र आत्म्याची कृपा तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणींदो, सायबिणीच्या मरणाचेर नियाळ केल्या उपरांत आयज आमी तिचें जिवंतपण आमच्या दोळ्यां सुम्यार दवरुया. आमचें जिवीत मरणान संपना, बोगोर मरणा उपरांत आमचें जिवीत बदलता. मेल्या उपरांत आमी जिवीत जावन स्वर्गार वेतली म्हूण आनी बरोवशान जियेता. सायबीण माय संवसारांत कश्टांचें त्यागांचें आनी देवा मानता तसलें एक सादें जिवीत जियेली. तिका मेल्या उपरांत कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार उबारून व्हेली. तिचे भाशेन आमकांय स्वर्गीचें जिवीत फावो जावंक बरें क्रिस्तांव जिवीत जियोवंक तिच्याच मजतीन हे मिसान मागुया. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, ही सुरवातेची कल्पना आमच्या दोळ्या मुखार दवरून सायबीण माय भाशेन एक बरें शेगुणी जिवीत आमी जिवन तिचे भाशेन हो सुर्गीचो मुकूट आमकांय लाबय म्हूण ह्या पवित्र मिसान सगल्यांक कृपा आनी गोठाय मागुया. पूण मनीस सोंसोकतायेक लागून जायते फावटी आमी आमच्या जिवितांत चुकल्या. सगल्या पातकांचे बोगसणे मागून बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या बासाक भाग्य सुजा सकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमीन. Christ,
मोहिमा देवाक उंच सुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सोर पदवीदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजताव. तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव. सुम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुताक, सुम्या देवा देवाचे शिले, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं इस्पोर, एकलोच तूं परमेस्पोर. आमेन. प्रार्थुया. आमच्यो गरजो आमची मागणी बाबार्थान आमचे सुर्गीच्या आवय मुखार दवरुया. काकलूस सारा देवा, आमी भोव ओस्कोत भुरगीं तुजी. देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमच्या असोकतायेन आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागताव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. एजेकियल प्रवादेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर देव अशें सांगता, जेरुजाल्या तुका फावो ते प्रमाणे हांव तुका लेखतलो. केल्लो करार पर्यान मोडून तुज्या सपुताची तुवें बेपरवा केली. तरी तुज्या तरणाटपणार तुजे कडेन केल्लो त्या कराराचो हांव उगडास करतलो. आनी सासनाच्या सासनांक आनी सासनांक तोखता तसलो करार हांव तुजे कडेन स्थापतलो. आनी तुजे कडेन केल्ल्या करारान ना तें हांव करतलो तेन्ना म्हणजे तुज्या व्हडां आनी ल्हान भयणींक काडून तांकां तुजे दुवो करतलो तेन्ना तूं तुजे वतीन तुज्या आदल्या कुटुंबांचो उगडास करतली आनी तुका लज भोगतली. तुजे कडेन हांव नव्यान करार करतलो आनी हांव सर्वेस्पोर म्हूण तूं वळखतली. म्हणटच उगडास करून लज दवर आनी तुजे लजेन आनी केन्नाच तुजें तोंड उगडिनाकाय. कित्याक तुवें केलां तितलें हांवें तुका भोगशिलां उलयता तो सर्वेस्पोर. देवाचें उतर हें. उपकार. आमचो जबाब. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. म्हणुया तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. खरेंच देव म्हजो तारूक, हांव पातयेवन रावतां, म्हाका भिरांत ना. कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बळ, ताचें हांव किर्तन गायतां. तोच म्हजो सरवंडार. सडवणीचे झरींतलें संतोसान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. जबाब. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. सर्वेस्पराक दिनवासात व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव घेयात. सगल्या पोरसांक कळयात ताची कौतीक विजमीत कर्तुत्वा. ताचें श्रेश्ठ व्हडतें नांव सगले कडेन परगट करात. जबाब. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. सर्वेस्पराक स्तोत्रां गायात, कित्याक ताणें केली नवलां विजमिता. शेक प्रितुमीचेर तीं कळयात गाजयात. सियोनांत रावतल्यानो गितां गायनां करात. आनंदाचे उल्हास सोडात, कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें खरेंच व्हरतो. जबाब. तुजो राग निवलो सर्वेस्परा, तुवें म्हाका बुजवण दिली. उबी रावया. सर्वेस्परा
Soi, soi, Sorvespora, soi, soi. मनशाचें उतर कशें न्हय, बगर देवाचें उतर कशें, देवाचो निरोप मानून घेयात. Sorvespora, soi, soi, Sorvespora, soi, soi. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे जे सोबे सोबे आसूं. आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. फारिसेव जेजूशी आयले आनी ताका कोसाक लावंक तांणी विचारलें, कसलेय कारणा लागून गोवाच्यान आपली बायलेक सोडून दिवं येता? ताणें असो जबाब दिलो. तर औरंबाक तावन रोचणारान तांकां दादलो आनी बायल केली. आनी ताणें म्हळें, ह्या पासत दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनी आपले पत्नीक एकठांवतलो आनी दोगांय एक जातलीं. अशें तुमी वाचूंक ना? म्हणटच तीं आतां दोगांनूय पूण एकूच. देखून देवान जोडलां त्या मनशान दोशी करूं नये. तांणी ताका विचारलें, तर लग्न मोडणेचें पत्र दिवन मोइजेसान बायलेक सोडूंक लायलां तें कितें? ताणें जाप दिली, तुमी ह्या वस्तूंनी तुमच्याच वाद्याची देखून मोइजेसान तुमच्या पत्नीक सोडून दिवंक तुमकां रोजा दिली. पूण औरंबाक तावन अशें न्हय आसलें. तर हांव तुमकां सांगतां, कोणूय आपली पतीन आपणाक अविस्वाशी जाल्या म्हूण न्हय, पूण दुसऱ्या कसलेय कारणाक लागून तिका सोडून दीत आनी दुसरे कडेन लग्न जायत तो पोटदुवार करता. शिसांनी ताका म्हळें, बायले तावन घोवाची गोत अशी जाल्यार लग्नूच जायनासतना रावल्यार अदीक बरें. पूण ताणें अशी तांकां जाप दिली, हें उतर मांडून घेवंक सगल्यांच्यान जायना. बगर हें देव देणें मेळ्ळां तांच्यानूच. आवयच्या कुसव्यान तावन इजडे जल्मलोले आसात आनी मनशांनी केलोले इजडे आसात. आनी सर्गीच्या राजाक लागून आपणाकूच इजडे करून घेवपी आसात. मांडून घेवंक जाता तांणी हें मांडून घेवचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो, आमचे फिरगोचेंत काल तावन मोड दीस सुरू जाल्या. कालच्या दिसा आमी हो पयलो दीस सायबीण मांयचें मरण हाचेर नियाळ केलो. आनी मरण कशे भाशेन जल्मा आयिल्ल्या मनशाक येता तें आमी पळयलें. कोणूच सासणांक जियोंक येवंक ना, पूण ह्या संवसारांत जी कोण जल्मा येतात ती एक दीस मरतात. हाचेर आमी कालच्या दिसा नियाळ केलो. आयज हो देखावो आमच्या दोळ्या मुखार आसा सायबिणीचो जिवंतपणाचो देखावो. मेल्या उपरांत आमी आमची कूड जरी कुसता पूण आत्मो जिवंत जाता. आनी हे पासत जिवंतपण ह्या सायबिणीचें आमकां एक बरवासो की आमी ह्या संवसारांत ती जियेता एक दीस मोडटलीं आनी जिवंत जातलीं. ह्या संवसारांत जशे भाशेन आमी जियेल्या ते भाशेन आमकां मजुरी मेळटली. बरें जिवीत जर आमी जियेल्या जाल्यार जंय सायबीण आसा, जेजू आसा, बाप आसा, स्वर्गार आमी पावतले. आनी हीच मोख आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरूंक जाय आनी सर्गीच्या जिवितांत भितर सरूंक ह्या संवसारांत आमी आमचें दिसपट्टें कार्य करूंक म्हत्वाचें. आमी ह्या संवसारांत जियेता आसतना आमकां वेगवेगळे बेस आसात.
सगळेंच आमी एकूच बेस घेवन नात. आमच्या मिसांव वेगळीं, आमचो वावर वेगळो, सगळें जिन्सा भासाचें. कसलोय आमचो बेस जावं, आमची मोख जावंक जाय सुर्गीचें राज. जरी आमी लग्न जाता, ह्या लग्ना वरवीं आमी घोव बायलांनी एकामेकाक पवित्र करूंक आदार दिवंक जाय. जरी आमी मोटवाशी यादनीक हो बेस आपणायता जाल्यार शेवटोच आमच्या बेसांत आमी बरे भशेन जेवपाचें आनी देवाक मानता तसलें जिवीत जियेल्या उपरांत सुर्गीच्या राज्यांत भितर सरपाचें. खंयचोय आमचो बेस जावं, आमी काजार जावं वो आंकवार जावं, सुर्गीच्या राज्यांत भितर सरप हें आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसूंक गरजेचें. आनी ह्या संदर्भांत एक खबर तुमकां सांगता. साधू सुंदर सिंग हो एक शिकडो, सीख समुदायाचो वांगडी, आनी ताणें आपलो धर्म बदल्लो, कन्वर्शन केलें आनी बावतिस्म घेवन क्रिस्तांव जालो. आनी हो साधू सुंदर सिंग केसरी म्हणल्यार सॅफ्रन रंगाचें आंगवस्त्र घालून नॉर्थ इंडिया आनी टिबेट ह्या प्रांतांनी भोंवतालो. आनी आख्खें जिवीत ताणें ह्या प्रांतांनी भोंवन जेजू क्रिस्ताचो संदेश पुरगूट केलो. तो क्रिस्तांव जालो म्हूण ताच्या बापायचो विरोध आसलो, ओपोजिशन आसलें. आनी इतलेंच न्हय, ताच्या बापायन ताका तो आपलो पूत न्हय म्हूण पासून जाहीर केलें, ताका डिजोन केलो. आनी कांय वर्सां उपरांत 1916 ह्या वर्सा ताचो बापूय ताका सांगता तुवें काजार जावंक जाय, लग्न जावंक जाय. ताका एक चीट बरयता आनी हे चिटीन ताका तो अशें सांगता, हांव तुजो निर्णय घेवंक तुका ही चीट बरयना, पूण तुवें काजार जावंक जाय म्हूण हांव तुका हो हुकूम घालता. क्रिस्तांव धर्म आवय बापायचें उतर पाळचें न्हय म्हूण तुका शिकयता, नाजाल्यार म्हजें उतर आयक आनी काजार जाव. काजार जावन तुजो गुरुजी क्रिस्त ताची सेवा तुज्यान करूंक जायना. सगळेच कितें जेजूचे पाटलावदार तुजे भशेन आंकवार आसात. तुजो धर्म हो नवो धर्म क्रिस्तांव धर्म गोराब्याचें नांव पुसून उडोवंक तुका शिकयता. घर आसा, गिरेस्काय आसा, हाचें कितें आनी भशेन जायते ताका प्रश्न घालून हो बापूय आपल्या पुताक ही चीट बरयता. आनी मागीर ताका एक तो टेम्पटींग ऑफर कशी दिता आनी म्हणटा, हांव सांगता थंयसर तूं जर काजार जालो जाल्यार तुका घरदाराचो सगलो अधिकार आनी वांटो आसा. आनी इतलेंच न्हय, दर म्हयन्याक तुका 300 रुपया मेळटले, एलावन्स कसो. हे 1916 वर्सा 300 रुपया म्हणल्यार जायते. म्हणटच हे भशेन ताका तो एक ऑफर दिता. आनी साधू सुंदर सिंग चिटूच बरोवन आपल्या बापायक हे भशेन जाप दिता, हांव तुजें उतर केन्नाच खाला उडयना. तुजें उतर हांवें सदांच पाळ्ळां आनी हांव पाळीत रावतलों. हांव तुका सदांच ओबिडियंट आसतलों. काळीज मनान हांव तुजी सेवा कोत्तां. पूण म्हणटा, तूं म्हजो बापूय, म्हाका आनीक एक बापूय आसा आनी तो सर्गीचो बाप, हेवनली फादर. आनी ह्या सर्गीच्या बापाची काळजान मनान सेवा करूंक अदीक गरजेचें. आनी
ताचें हांवें उतर सदांच आयकूंक जाय. सगळे म्हज्या काळजान, सगळे म्हज्या मनान आनी ओतम्यान हांवें ताची विस्वाशीपणान सेवा करूंक जाय. तुज्यावन तो म्हाका अदीक वडतो आनी महत्वाचो. कित्याक हो संवसार सांडल्या उपरांत हांवें आनी तुवें ताच्याच पांयाशी वचपाचें आसा. आनी बसत हो म्हज्या जिविताचो ध्येय जावन आसा. जर हांव काजार जायत जाल्यार पूर्णपणी म्हज्यान ह्या म्हज्या बापाची खोशी करूंक जावची ना. विस्वाशीपणान खोशी करूंक आडखळी उबी जातल्यो आनी ह्यो आडखळी उबी जाल्ल्यो म्हाका नाकात. देखून आख्खें जिवीतभर हांव काळीस मनान ह्या सर्गीच्या बापाची खोशी करूंक आनी जेजूचो संदेश परगट करूंक आंकवार रावतलो. बाबांनो आनी भयणीनो, आख्ख्या जिवितांत देवाक जाय ती भाशेन चलूंक, आपल्या आख्ख्या जिवितांत काजार आपणाक आडकोळ जावची न्हय हें आपल्या मनांत धरून साधू सुंदर सिंग देवाच्या राजा पासत इजडो जालो. देवाच्या राजा पासत इजडो जावन ताणें हे भाशेन आपलें जिवीत फुडें व्हेलें. भावा भयणीक मानता ते भाशेन जियेलो आनी देवाक दुबाव विरीत ताचें जिवीत आवडलें. आयच्या शुभ वर्तमानांत लग्न मोडणें वो डायवर्स हो विशय आमी आयकला. कोण भाशेन शिसांक जेन्ना लग्न मोडणें ना अशें तांच्या कानार सादता तेन्ना तांकां हें आयकूंक एकदम अवघड आनी कठीण लागता. आनी मागीर ते म्हणटात, जेजूक सांगतात, अशी जर लग्नाची गत जाल्यार काजार जायच ना जाल्यार अदीक बरें. आनी जेजू तांकां ह्या सर्गीच्या राजाची खबर सांगता आनी हो उल्लेख करून म्हणटा, इजडे जायते भाशेचे आसतात. थोडे जल्मान इजडे, थोड्यांक मनशांनी इजडे केल्यात आनी थोडे आसात सर्गीच्या राजा पासत इजडे जातात. आनी हें सांगता आसतना तो तांकां म्हणटा, इजडे जेन्ना सर्गीच्या राजा पासत आमी जाता तेन्ना एके भाशेन देवाचे व्हडते मोहिमे पासत वावर करूंक आमी वावरूंक महत्वाचें आसता. आयज ह्या 2 वा 3 तरेच्या इजड्यांचेर आमची थोडीशी एक धांवती नदर मारुया. पयले सुवातेर जल्मांतावन एक मनीस इजडो जाता, ताका कितें तरी उणें आसता आनी हें उणेपणाक लागून काजार जावपाक जायना. वो काजार जाल्यार ह्या काजाराचे सगळे कायदे आसात ते वेव्हारांत घालूंक जायनात. गोडेक भुरग्यांक जल्माक हाडूंक जायना, वा दुसऱ्यो जबाबदारी आसात त्यो पाळूंक जायना. असल्या मनशांनी हो काजाराचो साक्रामेंत जोडूंक फुडाकार घेवंक फावना. पूण आपलें असलें जिवीत घेवन देवाक आर्गां दिवंक शिकूंक जाय आनी ह्या जिवितांतल्यान आंकवार रावन देवाचे व्हडे मोहिमे पासत वावर करूंक जाय. आनी जेन्ना देवाचे व्हडे मोहिमे पासत वावर करतात तेन्ना दुबाव विरीत देवाचो आशिर्वाद ताचेर आसता. दुसरे सुवातेर मनशांनी केल्ले इजडे आसात. तांकां पवित्र पुस्तकाची सारकी वळख ना. इजडे जाल्यार देवाच्या राज्यान म्हत्वाचें काम करूं येता अशें जे समजतात ते एक व्हडली चूक आदारतात आनी ही चूक सोयबाचेर आड वेता, एगेन्स्ट द नेचर. आनी ही एक व्हडली चूक आनी एक व्हडलें पातक मनशांनी वा आमीच आमकां जावन इजडे करून घेवंक फावना. तिसरे सुवातेर देवाच्या राजा पासत इजडे जातात. हे मनीस सारके नॉर्मल आसतात,
दुसऱ्या मनशा भाशेन ओसकतायो आसतात, दुसऱ्या मनशा भाशेन तांकां भावना आसतात, फिलिंग्स आसतात, तरी पूण काजाराचेर एके भाशेन ते ताचेर आपलो त्याग करून आड नदर घालतात. काजार जावंक पावल मारिनात आनी देवाच्या राज्या पासत एके भाशेन वावर करूंक फुडाकार घेतात. आनी ही जावन आसात कोण? जी मनशां आपणाच विशीं समाधान जातात, आपणा लागीं आसा तातूंत खुशाल जावंक शिकतात. आनी असलीं मनशां जीं पावल मारतात ती म्हणल्यार पाद्री जातात, वो माद्री जातात, वो मोटवाशी जातात आनी भाशेन. आनी ती आपलो वेळ, आपल्या लागीं आसलेली आस्पत, आपलें जिवीत देवाचो संदेश परगट करूंक वावुरतात. देवाच्या राज्या पासत हे भाशेन वावर करून लोकांक देवाशी हाडटात आनी देवाक परजेशी हाडटात. आयज आमी हो नियाळ हे भाशेन कोत्ता आसतना देवान आमकां आपोवणें दिलां. म्हाका यादनीक कसो तुमकां काजारी जिवीत, बापूय आवय वो जिनसा भाशेची आपोवणी, खंयचीय आमची आपोवणी जावं, ह्या आपोवण्यांक आमी बोत्तेन जिवंक प्रयत्न करूंक जाय. देवाचो आशिर्वाद आमकां मागूंक जाय आनी त्या त्या आपोवण्यांतल्यान आमी देवाची मोहिमे खातीर वावर करूंक पावलां मारप एकदम गरजेचें. आयज सांत मॅक्सिमिलियन कोल्बी ताचो आयज आमी सेवाधर्मीक उगडास कोत्ता. स्वर्गार वचूंक आमकां जायते नमुणे आसात, जायते सांत आसात आनी आयच्या दिसाचो सांत आमकां एक बऱ्यांतलो बरो नमुणो जावन आसा. ताका भारतांत कोणकोणीत मुणयारपण कोत्तात, प्रिजन मिनिस्ट्री आसा ताचो तो पेट्रन, ताचो तो आस्कारी. नाझी अधिकाऱ्यांनी ताका 1941 वर्सा मायाच्या 28 तारखेर ताका ऑस्विच ह्या बोणकुणींत ताका घालो आनी ताचे बरोबर आनीक 300 जाणांक थंयसर घातले आनी थंय ताका ताचें नांव ताचें गेलें. ताका एक आंगोस्त दिलें आनी ह्या आंगोस्त्राचेर आंकडो आसलो तो ताचें वळख पत्र जालें. 16,670 16,670 हो ताचो नंबर. बोणकुणींत आसलेल्यांक नाझी हे भाशेन आंकड्यांनी वळखताले. तांच्या नांवांची आनी दुसरी वळख एके भाशेन बंद जाताली. आनी हे बोणकुणींत हो यादनीक थंयसर रावता आनी ह्या लोकां सवें जायतो बरो वावर करता. थंयसर भिरांतेन लोक सारतालो, तांचेर सेंतेंस पडलेलें, तांकां तो बुजवण दिता, तांकां तांची कुमसारां आयकता, तांकां एके भाशेन आदार दिता, तांकां तांचे ओत्मीक गरजो भागोवंक तांकां जाय तें कोत्ता. आनी थोड्या म्हयन्या भितर मायाक 28 मायाक थंयसर व्हेल्ले. जुलायाच्या म्हयन्यान ताका थंयसर काडटात आनी दुसरे बोणकुणींत घालतात. कित्याक एकलो मनीस बोणकुणींतलो पळून गेल्लो आनी एकलो पळून वेता तेन्ना दुसऱ्या 10 जाणांक ते काडटाले आनी मारून उडयताले. आनी मॅक्सिमिलियन कोल्बेचें नांव ह्या 10 जाणां मदें नासलें. पूण आनीक एकलो बापूय जाका भुरगीं आसलीं, जाका बायल आसली, तो सगळोच थरथरलो आनी आपणाक आदार मागतालो. तेन्ना मॅक्सिमिलियन कोल्बे ह्या फ्रांसीस नांवाच्या मनशाच्या आदाराक वेता, आपल्या जिविताचेर विसर घालता, त्याग कोत्ता आनी ताचे सुवातेर आपूण रावता. आनी ह्या 10 जाणांक ते उपाशी मरूंक सोडटात. आनी ऑगस्टाची 14 मेरेन मॅक्सिमिलियन कोल्बे एका अशीर अशा सेलांत एका सुवातेचेर थंयसर उत्ता. उदक ना, जेवण ना, कांय ना, सारको मरपाचे दोशीर पावलो. ताका उडीत हाडटात, ताका एक विकाचें इंजेक्शन मारून ऑगस्टाची 14 तारखेर ताचो जीव काडटात. आपल्या आपोवण्यांक
असले कठीण आनी अवघड परिस्थितींत पासून मॅक्सिमिलियन कोल्बे देवाक विस्वाशी रावलो आनी देखून बागेवन जुआंव पावलो दुसरो ताणें ताका 1982 वर्सा ऑक्टोबराचे 10 तारखेर सांत केलो आनी ताका सांत केल्लो त्या दिसा हो मनीस जाचे स्वातेर आपूण कोल्बे तयार जाल्लो तो फ्रांसीस ह्या सांत कोरोनाक हाजीर आसलो. बाबांनो आनी भयणीनो, आयज सायबीण मांयच्या जिवंतपणाचेर जेन्ना आमी नियाळ करता हें जिवंतपण आमकां दर एकल्याक मेळटलें ह्या बरवशान जिविताक पळोवया. आनी जरी जिवी जाले उपरांत आमी स्वर्गार वेतले जाल्यार ह्या संवसारान आमच्या आपोवण्यांक सोंपता तसलें जिवीत जिवंक देवाचो आदार आनी कृपा आमकां दर एकल्याक ह्या मिसान मागुया. उबे रावया. आमच्यो गरजो आमची मागणी भावार्थान ह्या वेळार बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक वडिलांनी आनी हेर सगळ्या क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी आपल्या फुडारीपणा खाल आसलेल्यांक नवो बरवसो दिवंक तशेंच आपल्या जिविताचे चालींतल्यान आपल्या शेळ्यांक बऱ्या क्रिस्ती जिविताच्या मार्गार चलोवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. आमच्या देशाच्या राजकारभाऱ्यांनी काळोखी कोरण्या उद्देशी आपल्याच भितर आसलोली कुशालकाय इबाडिना जावंक पूण बऱ्या कोरण्या वरवीं आपणाक आनी दुसऱ्यांक कुशाल करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. कोरोना व्हायरस पिडेक लागून मुनीसकुळाचेर व्हडलें संकश्ट आयलां. हे पिडेक बळी पडून लाखांनी लोक मेला आनी जायतो लोक पिडेंत आसा. मेलोल्यांक शासनाचें सूख, पिडेवंतांक पेकोवणी आनी ह्या पिडेचेर जैत व्हरूंक फावो तसलें वखद मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. फिरगोजेचे भोवमत सायबिणीच्या कॉन्फरन्साच्या वांगड्यांनी हे 3 दीस बरे तरेन समारंभांक सगळी तयारी केल्या. सायबिणीचे मजतीन तांचेर आनी सोमेस्त भाव भयणीचेर देवाची उपोट बेसांवां देंवल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोयेन आयकून घे. सुर्गीच्या मोगाळ बापा, काय आमची मागणी बाबार्थान तुजे मुखार दवरल्यान सगली आयकून घे आनी शार्ती पावय. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बेटोनीच्या वेळार गीत घेवया. C30 पेज नंबर 41.
म्हज्या मोगाळ भावभणानो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनीक मोहिमेन आमच्या नखे बाबूत शुभेच्छा दाबाव सोरस्पूर मानून घेऊ. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसले बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमची सोरस्पराताय बाताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयो अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवन म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आंकवार मारयेचो भोगतीन आमी आज उगडास करता आनी तिचे दिनवासणीचें गीत गावून तुजी कोनवाळाय आमी वाखाणटा. शेकांशेक प्रितुमेचेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता. सर्व काळी मनशाताय कितली ओप्रेमी तुजी दोयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदुतांचो दरबार संतोसान तुका वाखाणटा सर्गार. ताचे वाखाणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Tuja wojbowan, unsurgitu kasoj soj. Sorves poračenavi, jeda taka soj. Unsurgitu kasoj soj. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशयेन कॉस्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कराराचे हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात.
Marta sogod porgotuia. Subiam Jesus, abiru bokata, ani kalsit le pieta, titlay papi, tuway bawali son, ami tu shemoro porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यार देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुसे, भाग्यवंत धर्मदूता, भाग्यवंत जुसेवास, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ह्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनांक आमेन. जेजून शिकयल्ले मागणे सगल्या विस्वासान आनी भावार्थान बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां टाळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणाक आपयल्या ती सोगली आमी सुभागी Sumiłujecie wytyczne maka fawano. Udoczeka stranu smaka balaki miutyni. आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपांत ह्या वेळार घेवंक जायना पूण जेजू आमचो खूब मोग करता आमच्या काळजांत ताका भोगुया आमचें सोबें जिवंत जेजू जियेता हें मागणी करुया ताचो अनुभव घेवया म्हज्या जेजू भोव भोवीत संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केलींच म्हाका निर्मू नाका आमेन स्वर्गेच्या बापा तुझ्या पुताच्या वयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी तिचे वरवीं आमच्या सोडवणदारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लाय आंकवार मारयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस ओदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचे मोगाचें जिवीत जावं ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं Amen. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं Amen. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडकार शेवटा गीत घेवया T53 पेज नंबर 225 T53 Mogan hawul serta
God.